अजून 20 आयताराक आमी मेवले हांगा आयताराक जेजूक आर्गां दिता. आमेन आमेन म्हणलें ना आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड. तर आयज आमचे टॉपिक पळोवया आमी. खूब सारी मनशां म्हाका हांगा विचारतालीं गेल्या 1.5 वर्सां पासून की ब्रदर म्हाजो हो कजन पिरियड जालो, मातशें ताका मागणें कर की ताका सरकाराचे राज्यान सुवात मेळोन. पूण बायबलान आज कितें बरयलां तें हांव सांगता तुमकां की मनीस जो पर्यंत जिवीत आहा तो पर्यंतूच ताका मागणें करपाचें. हें मागणें करपाचें की तेचें मन बदलता आनी तो सरकाराचोय वाट धरता जेजू वरवीं, जेजू उद्देशीन. हांवें एकदां मनीस ह्या संवसारांतसून मरोन गेलो जाल्यार आनी जर तेच्या जिवितान जेजून तेणें स्विकारूंक ना जाल्यार तो इफेनान वयता. जर ह्या संवसारांत कोणी मनीस जेजूक आपलो सर्वोदर म्हणून मानून घेता तर तेकाच फकत स्वर्गान वचपाक तिकीट मेळटा. हांवें तर ही वस्त म्हाका म्हणाली ब्रदर म्हाज्या हे भावाक प्रेयर कर की ताका स्वर्गाराक जागो मेळो. हांवें म्हटलें तूं की प्रेयर मिटिंगाक वयताय कितें करताय म्हणटा ना हांव कांय प्रेयर मिटिंगाक कांय ना करिना, हांव देवा लागीं बी कांय ना कांय करिना. पूण आतां हांव तुजे लागीं सांगता मातशें एका मागणें कर. बायबलान जें बरयलां तें आज आमी पळोवया. आमी पळोवया. खूब वर्सां मनशां आमी पळयता बायबल हा तरी बायबलाची सजवणीक येयना आनी जे पुर्वजांनी करीत येयल्यात ते करीत येयल्यात. आनी एक टायम हो येतलो की तांकां कळचें ना की ती इफायनान गेल्या काय सरकारान गेल्या. ह्या पासून आयचे आमी आमचे देवाच्या उतरा प्रमाणे पवित्र पुस्तकान जें बरयलां तें आयसान जर तुमी पयलें फॉलो करिना आसलें तर आयसान मन धरा की आयसान हांव तें फॉलो करतलें. कित्याक दोनूच वाटां, एक स्वर्गारान दुसरी इफेनान. स्वर्गार म्हटल्यार जेजू देशी जेजू वरवीं आनी इफेन म्हटल्यार जो मनीस जेजू ह्या पृथ्वेर जेजू रिजेक्ट करता तेंच्या साठी तो जागो. तर आजचें आमचें शिक्षक टायटल आसा मेलांक मागण्याचो फायदो जाता या ना जायना. आमी वाचतले आयचे उतार उपदेशक 9वा विस्वर 5वी आनी 6वी वळीन हांव वाचतां. बरयलां जिव्याक आपूण मरतलो म्हणून खबर आसा पूण मेलोल्यांक कसलीच खबर आसना. न्हय म्हणून तांकां कसलोच इनामूय कित्याक मेळना कित्याक ताचे येदेचेर विसर पडला. तांचो मोग तांचो दुस्वास तांची खूण आनी तांकांय तांचे बराबर सोंपली आनी फुडाराक संवसारांत घडटा तातूंत तांकां कसलोच वांटो नासतलो. कितें बरयलां बायबलान? बायबलान बरयलां की एकदां मनीस मेलो जाल्यार तो मनीस पृथ्वीचेर कितें जाता ताका कांयच वांटो ना मेळचो. आमेन. पृथ्वीर कितें कितें जाता पृथ्वीचेर. मनशां जल्मता, मनशां मरता, काम करता, कितलीं कामां जातात पृथ्वीचेर. पूण बायबलान बरयलां पवित्र पुस्तकान बरयलां की जो मनीस ह्या पृथ्वीवयरसून मरोन वयता मरतकूच ताका पृथ्वीर जें कितें घडटा तितून कसलोच वांटो मेळचो ना. आतां जें सांगलें पृथ्वीचेर कितें घडटा आनी त्या बरोबर मागणी घडटा. आमेन. ऑल्सो प्रेयर्स आर ऑफर्ड ऑन द फेस ऑफ द अर्थ. आतां हे मागणें बायबलान बरयलां की मेलेली मनशां जेन्ना हांगा मनशां मागणी करतात की देवा
हो म्हाजो कजन, हो म्हाजो फ्रेंड, हो म्हाजो मेला, तेचो आत्मो सारवार करच आनी तेका स्वर्गान घेवन वच. थंय बायबला प्रमाणे जावचें ना. जर तो मनीस, जर त्या मनशान जेजूक स्विकारला, जर तो जेजू देशी सारवार जाला, तरूच तेका स्वर्ग मेवतले. जर ना जाल्यार तो इफेनान वयतलो. आतां तूं मनशां जी हांगा मागणें करता की देवा, हो मनीस जेन्ना पृथ्वीर आयलो तेन्ना जेजूक तेणें मानून घेवंक ना, जेजूक तेणें स्विकार करूंक ना, तरी आतां तो मेला तेचेर दया कर आनी तेका स्वर्गान घेव. तें मागणें आयकचो ना देव. हांव कित्याक सांगता? कित्याक खुबशे फोन येतात म्हाका, कोणाचो कोण पिड्यार जाला ब्रदर फोन करून. आतां फकत हांव जर तुमकां मागणें करता, जाणा जाव की त्या मागणेचो कांय फायदो जावचो ना. देव त्या मनशाक जो मेला ताका इफेनाचो उखलून स्वर्गान घालचो ना. आनी जर हांव जर तुवें सांगलाय म्हणून तुका फकत मागणें करीन की तुका बरें दिसतलें की पास्टर सायमनीन मागणें केलें, ब्रदर सायमनीन मागणें केलें, तर तेचो फायदो ना तुका जावचो आनी दुसरे कोणाकूय कांय फायदो जावचो ना. तेच्या भशेन म्हाका बरें आहा की हांव तुका सजमो. त्या पासून हांव तुमकां सजमयता की मनीस मोगतकूच जर तो जर जिवीत आसतना जेजू लागीं नासलो तर तो इफेनानसून स्वर्गान वचो. तूं जर म्हाका प्रेयर करूंक लायताय तर हांव तें प्रेयर करचो ना. आनी तें प्रेयर जर हांव करता आनी दुसरो कोण पास्टर करता ताचो कांय फायदो ना. हांवें बायबलान बरयलां. कितें बरयलां बायबलान आतां वाचया. ओल्ड स्टोरी, तांचो मोग, तांचो विश्वास, तांची कोणातेंकाय तांचे बरोबर संपली आनी फुडाराक संवसारांत घडटा तातूंत तांकां कसलोच वांटो ना. फुडाराक संवसारांत जें कितें घडटा तेतून तांकां कसलोच फायदो जावचो ना. मनीस मेलो गेलो. त्या पासून जो पर्यंत एक मनीस जिवीत आहा तो पर्यंत ताका जेजूचें उतर दिवपाचें, ताका जेजूचो सारवार सोडवणदार म्हणून सांगपाचें आनी मरच्या पयलें ताणें जेजूक स्विकार करूंक जाय. सारवार जावं जावं तेचो आत्मा, तेचो प्राण, तरूच तो स्वर्गाचो भागीदार जाता. नाजाल्यार तो इफेनान वयतलो. तर कितें म्हणटा आमी हांगा की मनीस मरच्या पयलेंच तेचो आत्मो, तेचो प्राण सारवार जावं जावं. आमेन. मत्तकूच कोणाचेच मागण्यान, कोणाचेच प्रेरान तेची इटर्नल डेस्टिनी म्हणटा आमी तेका. जर तो हेलान गेला, जर तो इफेलान गेला तर तेका इफेलानसून काडून स्वर्गारान घालून जावचें ना. तर हितून 4 भागांत वांटो ना. जेजू आयकोचो ना, देव आयकोचो ना ते मागणें. कितू म्हणटलें तेका इफेलानसून काडून स्वर्गारान घाल. कित्याक देवान आपल्या पवित्र पुस्तकान स्वर्गाचे कायदे बरयल्यात. ह्या पुस्तकान स्वर्ग हेवेन को चलता तेचे कायदे देवान बरयल्यात. हेवेन कायदे देवान बरयल्यात ह्या बुकान. आनी ते कायदे ती वाट लोकांक सजमोवंक जाय. मनशांनी सजमोवंक जाय. जेन्ना तुमकां ती सजमतली तेन्ना तुमी वाटेर चलतल्यात तेन्ना तुमकां स्वर्गात वचपाक रस्तो क्लियर जातलो, स्वर्ग फावो जातले. नाजाल्यार मनशां इफेलान येतली. पूण तुमच्या वरी हें जावचें ना. कित्याक तुमी जेजूची मनशां, तुमी जेजूक आपलो सारवारदार म्हणून मानून घेतला. तुमी जेजूक सोडवणदार म्हणून तुमचो मागून घेतला, मानून घेतला आनी त्या पासून तुमी स्वर्गाचे भागीदार. हांवें तुमी स्वर्गाचे भागीदार म्हूण आमी स्वर्गाचे भागीदार. प्रेज द लॉर्ड. तर हे उतर सुरू करचे पयलें हें म्हाका तुमकां सांगूंक जाय. कित्याक स्वर्गान वचपाचो एकूच रस्तो, बापाय लागीं वचपाचो एकूच. जुआ 14 स्वर आनी 16 वळीन बरयलां. कितें बरयलां? 6 वळीन, जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोद आनी जिविता वच. कोणूच बापाशी वचना भोगोर म्हाज्या वरवीं. कितें बरयता जेजू की बापाशी कोणाकूच वचोंक जायना भोगोर म्हज्या वरवीं.
जेजूच एक रस्तो आहा, जेजूच एक वाट आहा, ती वाट मनशाक स्वर्गाराक व्हरोंक जाता. फकत तीच वाट जेजू स्वर्गाराक व्हरपाची वाट. तर फकत जेजू ही वाट आहा आनी जेजू त्या मनशान जेन्ना तो पृथ्वीर आसता तेन्ना जर स्विकारूंक ना जाल्यार तो मनीस विदाउट जीजस इफेनान वयता. आतां असल्या मनशाक जर पृथ्वीच्या मनशांनी मागणें केलें की देवा म्हाजो हो भाव या म्हाजो हो कजन या म्हाजो हो फ्रेंड जेजूक स्विकारूंक ना आसलो, सारवार जावंक ना आसलो, तरी ताका घे मातसो हेवेनान, देव करचो ना. त्या पासत ह्या संवसारांत पृथ्वीर आसतना जेजू सार्वदार म्हणून आपलो सोडवणदार म्हणून सारवार जावपाक जेजूक मानून घेवंक जाय. जेजूक आपलो साल्वेशन म्हणून जेजूक मानून घेवंक जाय. आमेन. कित्याक पापाय लागीं वचपाची एकूच वाट आनी ती हा जेजू. तो मनीस जो मेला तो हांगा कितेंय जाता पृथ्वीचेर तेचो वाटाचो भागीदार ना. ताका कसलोच वांटो ना. एकदां मेल्यार त्या पासून जेजू हांगा आसतना स्विकार करप, साल्वार जाय आनी मागीर तुमकां स्वर्गाचो रस्तो मेळटलो. आमी आयकता कितलीं मनशां जेजूक मानून घेयनात. पवित्र पुस्तकांत ते बरयलां ते मानून घेयनात आनी तांच्या घरांत कोण मनीस मरतात देवा लागीं मागणें करत की मेलेल्या मनशाक स्वर्गात जागो मेळो म्हणून आमकां रिक्वेस्ट करता. रिक्वेस्ट करतात आमकां सांगतात मागणें कर, पूण ते मागणें देव आयकचो ना. सगळी मागणी देव आयकना. उपदेशक आमी ते आतांच वाचले त्या पासून हे सारकें फिट करून घेयात मनात की देव इतलीं वर्सां मनशां हाडले पृथ्वीचेर, इतलीं वर्सां मनशां देवाचें आयकोंक ना, इतलीं वर्सां मनशां पृथ्वीचेर जेजूच्या उतारा प्रमाणे चलोंक ना. हिब्रोन अपोस्टल पॉलाचे पत्रेन अपोस्टल पॉल म्हणटा की तुमी तुमच्या पुर्वजा सारके नाका जावं. जर तुमी देवाचे उतर आयकलात जाल्यार ते उतरा प्रमाणे चलोंक लागात. त्या उतरा प्रमाणे चलोंक लागात. त्या उतरा प्रमाणे चला, त्या उतरा प्रमाणे ती वाट चलोंक लागात. त्या पासून आमी आयज पळोवया की हिब्रू अपोस्टल पॉलाची पत्री हिब्रूआन 9व्या विस्वर आनी 7वी ओळ कितें बरयलां तेतून कितें बरयता. मनशान एक पावटी मरतात आनी ते उपरांत तांची झडटी जाता. प्रेज द लॉर्ड. मनशां एकदां मरतात आनी तेन्ना मागीर तेंची झडटी जाता. पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांनी जाणा जावंक जाय की मनशां एकदां मरतात आनी तेंची मागीर झडटी जाता. तेंची कितें जाता? झडटी जाता. म्हटल्यार हांगा मनीस हा जेजूक स्विकारला, आपलो साल्वादार म्हणून जेजूक मानून घेतना. दुसरो हा जेजूक आपलो साल्वादार म्हणून मानून घेयना. दोगांय मरतले वयतले, दोगांची झडटी जातली. जेजूक मानला तो स्वर्गाराक वयतलो, जेजूक जेणे रिजेक्ट केला तो इफेनान वयतलो. आतां त्या दोगांय मनशांची जो मनीस इफेनान गेला तेंची मनशां जर पृथ्वीर रावन मागणें करतली देवा लागीं की देवा म्हाजो हो मेला तेका स्वर्गाराक दी, तें हांव सांगता तें मागणें देव आयकचो. कित्याक म्हणून कित्याक म्हटल्यार उपदेशक जे बरयता आनी फुडाराक संवसारान घडटा तातूंत तांकां कसलोच वांटो नासता. कित्याक हांव सांगता कसलोच वांटो नासता. जर मनशां मत्तकूचय जर इफेनान गेली आनी जर
तेंची कजनां फ्रेंडां तेंचे पास्टर हांगासान मागणें करूंक लागले की देवा तेका थिंगासून मातसो थिंगा घाल इफेनानसून सरकारान घाल. जर हे मागणे आन्सर जाता जाल्यार मागीर जेजू हांगा स्विकार करपाचो कितें फायदो. सगळे म्हणटले म्हाका जाय तरी हांव हांगा मजा मारता, हांव पातकान जियेता, म्हाका जाय तें करतलें आनी मरोचे पयलो तो आपल्या फ्रेंडांक सांगतलो, आपल्या फॅमिलीक सांगतलो हांव तुका मातशें विचार कर, हांव मागीर हेलानसून दिवं म्हाका तें जायना. हांवें तो एकदम इजी रास्तो आसपाचो मनशान, पूण स्वर्गाचा देव आपली कामां त्या प्रमाणे करिना. तर देव आपली कामां खंय करता आयज पळोवया आमी. फक्त लुकान एक घटना बरयल्या. लूक 16वा आवसवड 19 ती 31व्या ओळींचा नाव वाचता. लूक 16वा आवसवड 19 ती 31वी ओळी. एक ग्रेस मनीस आणि लाजराची कितें घडटा स्वर्गारान ते आमी पळोवया. सगळे वाचया. कोण एक ग्रेस मनीस आसलो, तो तांबडी आणि नाजूक सोनी वस्त्र न्हेसतालो आणि दिसाचे दीस बरी बरी जेवणां करून दादोशी जातालो. आणि लाजर नावाचो एक भिकारी सगळोच चवणामी व्हरोन ताचे दारवंतेशी पडून आसतालो. गिरेस्ताच्या मेजा वेले पडटा तें खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून आयज ताची चावणे लेवताली. मागीर एक दीस तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या कोपान व्हरोन दवरलो. तो ग्रेस्तूय मेलो आणि ताका व्हरोन पुरलो. लेंपडान हातेवेन भोगता आसतना ताणें आपले दोले उबारून एब्राहिम आणि ताच्या कोपान आसलेल्या लाजराक पयस देखलो आणि अशी बोग मारली, एब्राहिम बाबा, म्हजे चुरचुरे दवर आणि आपल्या बोटाचे तेंबी उदकान उडोवन म्हजी जीप तोंड करून लाजराक धाड, कित्याक हे उज्यान हांव भारी वलवलता. आणि एब्राहिमान म्हणलें, पुता, म्हज्या तुज्या जिवितान जितले तुवें सूख भोगलाय तितले लाजरान दूख सोंसना म्हूण उगडास कर. म्हणटोच आतां ताका रुजवण मेळटा आणि तूं धबधबताय. तितलेंच न्हय, कोण हांगा थांव तुमचे आशीशी वचोंक सोडीत जाल्यार ताचें जायना, तशें जायना. न्हय मो थंय तान हांगा येवंकूय जायना, कित्याक आमच्या आनी तुमच्या मदें मोठे व्हडले पाताळ थरयले आसला. तेन्ना ताणें म्हणलें, तशें जाल्यार बाबा ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं वरदान मागता. तर म्हाका 5 भाव आसात, ते वलवल्यांचे स्वातेर येना जावन तेन्ने तांकां शिडकावचे. पूण अब्रामान ताका सांगलें, तांकां मोज आनी पर्वती आसात, तांचे तिणें आयकोचें. पूण ताणें परतून म्हटलें, तशें न्हय अब्राहिम बाबा, मेल्यांतलो कोणूय तांचेशी वचत जाल्यार ते जिवीत बदलतले. शिकिनी अब्रामान ताका सांगलें, मोजदाची आनी प्रोवदियानांचे ते आयकोनात जाल्यार मेलोल्यांतले कोणाचेय जीवन जाल्यार लेगून तांचे मनांत सोद रिगचे ना. हांगा 3 मनशां, राजा, ग्रेस मनीस, लाजरस आणि इब्राहिम. ग्रेस मनीस मोत्ता आणि इफेंडर वयता. लाजर मोत्ता आणि देवदूत ताका घेवन इब्राहिमाच्या कोपान दवरता. ग्रेस मनीस इब्राहिमाक सांगता, बाबा, तुजें बोट उदकान बुडोवन म्हाज्या जिवीर एक थेंब घालूंक लायता. हो राजा ग्रेस मनीस हे कितें करता, एक मागणें करता. कोणा लागीं? इब्राहिमा लागीं एक मागणें करता. की स्वर्गारान मागणें करता साता लागीं, इब्राहिमा लागीं. पूण इब्राहिम म्हणटा, तुज्या आनी आमचे मदें
एक कितें व्हडलें कितें गॅप थरयला. हांवें तुज्या आनी आमच्या मदें एक कितें ठरयलां? तुज्या आनी आमच्या मदें व्हडलें पाताळ थरयल्लें आसा. तुज्या आनी आमच्या मदें एक पाताळ थरयल्लें आसा. म्हटल्यार कितें? मनीस मेलो, वयर गेलो. देवाच्या पोटान जिकडे झट्टी जातात, अलग अलग तरेचे वयर झट्टे जातात. तर ह्या झट्टेन कितें जाता? ग्रेस मनशाची झट्टी जाता. तो अब्राहमान सांगता, म्हाज्या जिबेर थोडें उदक घाल, हांगा खूब गरमी आहा, हांव वयर वळटा. पूण सांज इब्राहीम ताका सांगता, हें जावचें ना, हें जावचें ना, हें जावं नजो. हांगासर तो कायदोच ना जाला ना तो. तर ग्रेस मनीस एक साता लागीं मागणें करता आनी तो सांग आयकना. कित्याक देवान पयल्या पासूनच आपलो कायदो ठरयला. ह्याच पासून जर मनशान हे पृथ्वीर रावन साता लागीं प्रार्थना करतात, साता लागीं मागणें करतात की म्हाजो वो, म्हाजो कजन, म्हाजो वो जेजू तेणें स्विकारूंक ना, तूं मातसो तेका हेवेनाची स्वर्गारात एक जागो दी. ते साताच्या हातान ना ते. त्या मनशाक मत्तकूत कांय फायदो ना. कित्याक तेतून बरयला की पृथ्वीर कितें जाता तेतून तेका वांटो ना. आनी पृथ्वीर कितें जाता? मागणें जाता. मेलेल्या मनशांक मागणें करतात, ती मागणी कोण आयकोचो ना. जर तो मेलेलो मनीस जेजू लागीं, जेजू उदेशी जेजू वरवीं जर तो सारवार जावना जाल्यार. तर आमी पयलें पृथ्वीचेरूय मागणें केलें आनी स्वर्गारांतूय. जर तो मनीस जेजू उदेशी जेजू वरवीं सारवार जावना जाल्यार तूं पृथ्वीर मागणें कर या स्वर्गारांत मागणें कर, त्या मागणेचो आन्सर जावचो ना. ओके? कित्याक देवान ऑलरेडी ठरयलां की हो म्हाजो कायदो, म्हाज्या कायद्या प्रमाणे चला. कितल्या वर्सां पासून बायबल आहा. कोणें उकडून पयला? कोणें उकडून वाचला? वय, थोड्या मनशांनी वाचला, तांकां पळोवन येयलें, गमन येयलें. पूण आयज हांव तुमकां सांगता, तुमकां नको आपलो बायबल उक्तो करा, वाचा, स्टडी करा. तेतून तुमकां गमन येतलें की कितें जाता. मत्तकूत मनशाचें तो स्वर्गारांत ना जाल्यार तेची जेन्ना झट्टी जाता तो इफेनान वयता. तो हितून आमी पळोवया, हे लूक 16:19-31 बरयला. कितें जाता? चार हितून स्टेपां पळोवया आमी, कितें जाता तेतून. 24 वडेन पळोवया कितें म्हणटा. 24 वडेन बरयला, आनी अशी बोब मारली त्या ग्रेस मनशान, एब्राहिम बाबा, म्हजे चुरचुरे धर आनी आपल्या बोटाचेर तेंपी उदकान पडून म्हजी जीब थोंड करून लाजराक धाड. कोणा लागीं? एब्राहिमा लागीं एक मागणें करता की स्वर्गारान मागणें करता साता लागीं, सांग एब्राहिमा लागीं. पूण एब्राहिम म्हणटा, तुज्या आनी आमच्या मदें एक कितें व्हडलें कितें गॅप थरयला. हांवें तुज्या आनी आमच्या मदें एक कितें ठरयलां? तुज्या आनी आमच्या मदें व्हडलें पाताळ थरयल्लें आसा. तुज्या आनी आमच्या मदें एक पाताळ थरयल्लें आसा. म्हटल्यार कितें? मनीस मेलो, वयर गेलो. देवाच्या पोटान जिकडे झट्टी जातात, अलग अलग तरेचे वयर झट्टे जातात. तर ह्या झट्टेन कितें जाता?
ग्रेस मनशाची झडटी जाता. तो एब्रामाक सांगता, म्हाज्या जिबेर थोड्या उदक घाल, हांगा खूब गरमी आहा, हांव वळवळतां. पूण सांज इब्राहिम ताका सांगता, हें जावचें ना, हें जावचें ना, हें जावन वचो. हांगासर तो कायदोच ना जाला ना तो. तर ग्रेस मनीस एक साता लागीं मागणें करता आनी तो सांग आयकना. कित्याक देवान पयल्या पासूनच आपलो कायदो ठरयला. ह्याच पासून जर मनशाय हे पृथ्वीर रावन साता लागीं प्रार्थना करतात, साता लागीं मागणें करतात की म्हाजो वो, म्हाजो कजन, म्हाजो वो जेजू तेणें स्विकारूंक ना, तूं मातसो तेका हेवेनाची स्वर्गारात एक जागो दी. ते साताच्या हातान ना ते. त्या मनशाक मत्तकूत कांय फायदो ना. कित्याक तेतून बरयला की पृथ्वीर कितें बी जाता तेतून तेका वांटो ना. आनी पृथ्वीर कितें जाता, मागणें जाता. मेलेल्या मनशांक मागणें करतात, ती मागणी कोण आयकोचो ना. जर तो मेलेलो मनीस जेजू लागीं, जेजू उदेशी जेजू वरवीं जर तो सारवार जावना जाल्यार. तर आमी पयले पृथ्वीचेरूय मागणें केलें आनी स्वर्गारांतूय. जर तो मनीस जेजू उदेशी जेजू वरवीं सारवार जावना जाल्यार तूं पृथ्वीर मागणें कर या स्वर्गारांत मागणें कर, त्या मागणेचो आन्सर जावचो ना. ओके, कित्याक देवान ऑलरेडी ठरयलां की हो म्हाजो कायदो, म्हाज्या कायद्या प्रमाणे चला. कितल्या वर्सां पासून बायबल आहा. कोणें उकडून पयला, कोणें उकडून वाचला, वय थोड्या मनशांनी वाचला, तांकां पळोवन येयलें, गमोन येयलें. पूण आयज हांव तुमकां सांगता, तुमकां नको आपलो बायबल उक्तो करा, वाचा, स्टडी करा. तेतून तुमकां गमोन येतलें की कितें जाता. मत्तकूत मनशाचें तो स्वर्गारांत ना जाल्यार तेची जेन्ना झडटी जाता तो इफेनान वयता. तो हितून आमी पळोवया, हे लूक 16:19-31 बरयला. कितें जाता चार हितून स्टेपां पळोवया आमी, कितें जाता तेतून. 24 वडेन पळोवया कितें म्हणटा. 24 वडेन बरयला, आनी अशी बोब मारली त्या ग्रेस मनशान, एब्राहिम बाबा म्हजे चुरचुरे तोड आनी आपल्या बोटाचेर तेंपी उदकान पडून म्हजी जीब थोंड करून लाजराक धाड, कित्याक हे उज्यान हांव भारी वलवलता. मागणें करता की इफेनांतली हीट म्हाका सोसूंक जाय. इफेनाची ही हीट आयज जेन्ना तुमी म्हाजे उतार आयकतात जेजूचे, जे हांव तुमकां प्रकट करता, तेतूनच समजपाक जाय तुमी की इफेनान कितली गरमी आहा आनी मनीस हो वळवळटा इफेनान. आनी जर मनशाच्या जिवितान जेजू ना जाल्यार तो मनीस इफेनान वयता. आनी इफेनान वयतकूच तो कितलोय बोबाट मारून, कितलोय कोणाक आपोवन तेंचे मागणें आयकचो ना. कित्याक फिक्स ठरयला. हांवें तुमकां दोनूय सांगलें, स्वर्गारान मागणें, इफेनानसून मागणें आनी पृथ्वी वरसून मागणें. उपदेशक 9 5 आनी 6 वडेन. ताका भागीदार ना तो, ते तुमी समजूंक जाय. आनी हांगा तुमची जी फॅमिलीची मनशां, भावां आहात, भयणी आहात, वडील मनशां, तांकां जेजू तुमचो साल्वादार, सोडवणदार, साल्वार करता म्हणून सोजमोंक जाय आनी एकामेकाक सोजमोन ताका साल्वार करूंक जाय. नाजाल्यार ती मनशां इफेनान वयतली आनी इफेनान वयतकूच कोणाच्याच मागण्याचो कांयच असर जावचो. पूण हांव मागणें करता की जितली मनशां तुमी हांगात आनी जी टीव्ही टॅलिव्हिजनार पळयतात, की जेजूक तुमी मानून सुरू करात. जेजूक आपलो
साल्वार करता म्हणून मानून घ्या, सोडवणदार म्हणून एक्सेप्ट करा आणि त्याच्या उतराचेर चला, देवाच्या उतराचेर बायबला प्रमाणे चलोंक लागा. बायबल वाचा आणि तेन्ना तुम्ही पळयतले की देव तुमकां सुद्दां दाखयतलो की बाबा हेवेन म्हणून कितें, इफेन म्हटल्यार कितें, स्वर्गार म्हटल्यार कितें. तो बायबल तुमकां ह्या उतरां उद्देशी दाखयतलो, ह्या उतरां वरवीं दाखयतलो देव तुमकां. ते पयले तो कितें करता, 24व्यो वळेन मागणे करता, बॉम्ब मारून तो मागणे करता. हांव तुमकां सांगता, तिकडे वचोन बॉम्ब मारपाची गरज ना. हांगाच बॉम्ब मारा. देवा म्हजेर दया कर, जेजू म्हजेर दया कर. म्हाका पापसाचे भोगसणे मागता हांव तुजे लागीं. देवा म्हाका पापाचे भोगसणे मागता, हांव तुका स्विकार करता, म्हाजो साल्वार करता म्हणून. म्हाका म्हजो सोडवणदार जा, म्हाज्या जिवितान ये आनी म्हाका वाच. हांगा बॉम्ब मारा, पृथ्वीचेर बॉम्ब मारूंक शिका, मागणे करून देवा लागीं की देव तुमकां साल्वार करतलो, जेजू वरवीं. प्रेज द लॉर्ड. दुसरो पॉइंट इथून बरयला 26व्या वळेन, आमच्या तुमच्या मध्ये मोडे एक पाताल ठरयला म्हणटा इब्राहिम. आमच्या आणि तुमच्या मध्ये एक मोठे पाताल ठरयला म्हणटा इब्राहिम. हेवन अँड हेल, स्वर्गारा आणि इफेनाच्या मध्ये एक व्हडले पाताल, there's a rift, there's a gulf. ठरयला. कोणे ठरयला? देवान ठरयला की मनशां जेन्ना एक बार हांगा येयली जाल्यार तांकां हेवेनानसून हेलान वचूंक जावचें ना, हेलानसून हेवेनान वचूंक जाय. देवान तें ठरयलां. पत्तर सांगता कितलीं मनशां पृथ्वेसान मागणे करून ह्या कितल्याय मनशान स्वर्गान आसून मागणे करून की देवा तो म्हाजो अंकल इफेना, ताका मातसो काडलो हांगा, हांव तुजे लागीं मागता, हांव बॉम्ब मारता. मोद्दोगूच थंय जावचें. देव आपूच ना. कित्याक? ठरयलां. द गल्फ इज फिक्स्ड. ही मॅसेज हांवें काल म्हाजी इंग्लीश वर्जन टॅलिव्हिजनार घातल्या, इंटरव्यूच्या फॉर्मान, एक इंटरॅक्शन फॉर्मान काल रुफे टीव्हीचेर घातल्या. सॅटर्डे 7:30 सांजे, संडे आयज सकाळीं येयल्ले 7:30 आनी आयज सांजे 7:30. ते पळया आयज इंग्लिशान. आनी हांव कोंकणीन सांगता तुका सेम मॅसेज. कित्याक हांव सांगता? कित्याक आतां शेवटचो काळ मनशान बायबल उक्ते करून स्टडी करूंक जाय, बायबल उक्ते करून वाचूंक जावो बायबल. कित्याक वाट एकूच, स्वर्गान वचपाची, जेजूस क्रिस्ट. आमेन. जेजू क्रिस्त. तर तो ताका सांगता की तुजे आनी आमच्या मदें एक व्हडलें पाताळ थरयलेलें आसा. तिसरें तो सांगता 29व्या वळेन. कितें सांगता तो? 29. पूण एब्राहामान ताका सांगलें, तांकां मोसेस आनी प्रवादी आसात, तांचे तांणी आयकचें. मोसेस तांकां सांगता, जेन्ना तो ग्रेस मनीस सांगता, हांगासर कोणाक तरी धाड सांग म्हाज्या भावाक की ते जर जेजू ते हांगा एकदम मोरात जाले, हांगा एक जाले ते आनी वळवळ केल्या आगी इफेन. तर तांकां सांग की थिंगाय इफेन आहा आनी स्वर्गान हेवन एंड हेल इज देयर. अब्राहम ताका सांगता, तांकां सांगो काला प्रॉफिट, प्रवक्ता आनी मोसेस आसा. म्हटल्यार कितें? आयच्या दिसांनी, आयच्या टायमार, आयच्या काळान आमी हांव तुमकां सांगो की इफेन हा आनी स्वर्गान हेवन इज देयर एंड हेल इज देयर. आनी तुमी आमचे आयले जे इव्हँजलिस्ट, जे ब्रदर लोक येवन तुमकां सांगतात की ते इफेन हा आनी हेवन हा, तेंचे तुमी आयकोपाचें. इब्राहिम ताका सांगता, खाला पृथ्वीचेर मनशां आहात जे जेजूचे उतार जाणात, तेंच्यांनी आयकोपाचें. ग्रेस मनशाक सांगता जेन्ना तो म्हणटा म्हाज्या भावाक वचून सांग. आयज आमी तुमकां तेंच सांगता, जेजू वरवींच स्वर्गाचो रस्तो, आनी खंयचो रस्तो ना. बाकीचे सगळे रस्ते इफेनान. बापाय लागीं वचपाचो एकूच रस्तो जेजू वरवीं, जेजू देशी.
जोर कोण म्हणटा की हांव ह्या सांता लागीं मागणें करतली आनी हांव वयतली बापा लागीं हो सांग तो सांग इब्राहिमान तेचे प्रेयर रिजेक्ट केलें. अब्राहम सांगता ना देवाचो फ्रेंड आमी देवाचो आमीक इब्राहिम तेणे तेचे मागणें रिजेक्ट केलें. म्हणटा हांव काय करूंक जायना आतां आनी तूं म्हणशी पृथ्वी वयल्यान हांव मागणें करतलो पण पृथ्वीचे मागणे बद्दल बरयला उपदेशक 9 5 आनी 6 वडेन की मनीस मत्तो त्याच्या बद्दल कितेंय करता तेका त्याचो वांटो ना. तूं मागणे करते उपास करतले की देवा हो मेला हांव मागणे करता उपास करता तकली आदवता कांय फायदो ना त्याचो. तो गेलो जर जेजू त्याच्या जिवितांत त्याने जेजू स्विकारूंक ना जाल्यार तो गेलो इफेर्नान. जर जेजू त्याने स्विकारला तर गेलो तो सरकार. तर सगळी मनशां फॅमिली कोण कोण आयकतात. जर तुमची फॅमिलीत एक मनशाचो साल्वार जाला जाल्यार तांकां सांगा तुज्या बाकीच्या फॅमिली मेंबरांक सांगा की बाबा हेवेन आहा हेल आहा. तो म्हणटलो हांव मत तुका म्हाका मागीर मागणी करना ना थंय जावचें ना. सजमयात एकामेका घरान सजमयात फ्रेंडांक सजमयात. हांव खिकी वयता तो मनशाक तेंच सांगता की बाबा एकदां हांगासान काबार जाल्यार काबार तुजो सारकी झडपी. अपोस्टल पौलाची पत्री इब्रो 9 वडेन बरयला सामकी झडटी. मनीस मेलो डायरेक्ट देवा लागीं झडटी. प्रेज द लॉर्ड. तर उगडास दवरा. तर आतां जी मनशां मनीस मत जर जेजू स्विकार ना करून तरी मरतात आनी तांकां मागणें करतात ते एकदम डेंजर. मनीस मेलो जितो आसतना ताणें जेजू स्विकारूंक ना साल्वादार म्हणून मानून घेवंक ना आनी सोडवणदार म्हणून जेजू मानून घेवंक ना. तो मनीस जेन्ना मरता आनी तो मनीस ज्या मनशां मागणी करतात ते एकदम डेंजर. दॅट इज लायक विच क्राफ्टिंग. कित्याक जी मनशां खाला आसता तेंची फॅमिलीची मनशां तेंचे भाशा कितें तांकां न कळत की ते कोणाक मागणी करतात. सॉल किंग सॉल जेन्ना तेचे मागणे देवान आयकोंक नासले उरीम आनी थुमीमान तो देवाक विचारतालो कितें तरी विचारूंक सोदतालो. तो कितें विचारूंक सोदतालो तें हांव सांगूचो ना तुमकां पूण तुमी वाचात घरान. पयलो सामूएल 28 6 वडेन. ओके 1 सामूएल 28 3 से 25 ती आख्खी तेची स्टोरी बरयल्या. किंग सॉल राजा सॉल ताका कितें तरी देवासून जावं पूण 1 सामूएल 28 वडेन पळोवया आमी कितें म्हणटा कितें बरयता. ताणें स्वर्गस्पराक कोणें विचारलें त्या सॉलान पूण स्वर्गस्परान ताका पोरी पोशीन वो स्वप्नांत वो उरिमान उदेशी वो आपलो कोणूय प्रबोधी पर्यंत धाडून जबाब दिवंक ना. जेन्ना सॉलान देवाक पयले प्रश्न केले ताका पयले क्वेश्चन आसले ताका आन्सर जाले देवान ताका जबाब दिवंक ना ओरीम या तोमीमाक. आनी हो सॉल जेका देवान राजा केल्लो तो देवान आन्सर दिवंक ना म्हणून एका गाडया लागीं गेलो आनी मेलो मनीस देवाचो जो प्रोफेट सामूएल तेका म्हणूंक लागलो तेचो मोह हाड म्हाका तेका सामूएलाक विचारूंक दी की म्हाजे फुडें कितें जातलें म्हणून. 1 सामूएल चॅप्टर 28 11 to 15 हो वोलेन बरयला. 1 सामूएल 28 11 ते 15 वाचता. बायलेन विचारलें तुज्या खातीर हांवें कोणाक आपोवचो. ताणें जबाब दिलो सामूएलाक. आतां सॉल गेला सामूएलाक विचारूं की देवाच्या मनान कितें आहा म्हाज्या बद्दल. सामूएल देवाचो म्हणयारी प्रॉफिट. सामूएल देवाचो म्हणयारी. जेन्ना बायलेन सामूएलाक देखलो तेन्ना ताणें व्हडल्यान किल्लोच मारली. तिणें सावलाक म्हणलें तूं म्हाका कित्याक फटयताय तूं राजा सॉल. आनी राजान ताका म्हणलें भियेनाकाय तुवें कितें पळयलां. आनी बायलेन सॉलाक जबाब दिलो जमनींतलो एक आत्मो वयर सोरता तो म्हाका दिसता. ताणें बायलेन विचारलें तो कसो दिसता. तो एक म्हातारो मनीस. तेणें म्हणलें वयर येता आनी ताचे आंगार
एक शेलो आसा तेन्ना तो परत साम्युएल म्हणून सौल समजलो ताणें जमनीर सरपतून ताका नमस्कार केलो. साम्युएलान सौलाक म्हणलें तूं म्हजेशी शांती कित्याक इबाड करूंक येयलें. आतां हें सारकें आयका, कित्याक मेलेल्या मनशांक मागणें करपाचें न्हय. मेलेल्या मनशाचो जेन्ना आत्मो प्राण जेन्ना मनीस मरता झोट्टेक वयता. हांवें सामुएल देवाचो म्हणयारी देवाचो चोजन प्रॉफेट आनी हेचो आत्मो हेचो प्राण कोणा लागीं गेल्लो? देवा लागीं. सामुएलाचो आतां देवा लागीं वयतकूच तुका दिसता की देव एका गाड्या लागीं पोत्तोन सामुएलाचो प्राण धाडटलो सौलाक सांगून. तो देव जेणे सगळे गाड्यांका तेन्ना मारून उडयल्ले, तो देव जेणे सौलाक त्या 6व्या वळेन 28व्या वरान जबाब दिवंक ना उरीम आनी थुमीम. तुमकां दिसता तो देव सौलाक एका गाडया उदेशी गाडया वरवीं जबाब दितलो? ना दिवचो. मागीर तो जो आत्मो येयल्लो ज्या गाडयान आपयल्लो सामुएलाचो आत्मो म्हणून, तो आत्मो कोणाचो? तो आत्मो सैतानान धाडलेलो खोटो आत्मो सौलाक फसोवंक येयल्लो. सौलाक फसोवंक येयल्लो. त्याच प्रमाणे मनीस जेन्ना मरता पृथ्वीर तेचो आत्मो देवा लागीं वयता. कित्याक वयता देवा लागीं? झडटेक वयता. आतां मनीस मरतकूच तेच्या नांवान कितें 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 करता. 1 म्हयने 2 म्हयने आनी जेवणा बिवणा घालता. तर तो आनी चिंतता की कोण हो येयलो कावळ्याच्या रुपान येयलो. तो कोण येयलो? देव. देवा लागीं आत्मो गेलोलो. देव ताका कावळो करून धाडटलो परतून तुजें जेवण जेवूंक? ना धाडचो. कित्याक त्या मनशाची झडटी जाली तिकडे वयर, झडटीक गेला तो. आतां तूं कोणाच्या नांवान ताका जेवण घालता? तो खंयचो आत्मो येयलो कावळ्या पासून? खोटो आत्मो येयलो. आनी तूं कितें करता? मनशां कितें करतात? मनशां ह्या खोट्या आत्म्याक जेवण घालतात. आनी हो खोटो आत्मो जेन्ना मनशां जेवण घालतात तेन्ना तो खोटो आत्म्याचो देवसाराचो ती मनशां देवसाराक जेवण घालतात. आनी देवसाराक जेवण घालतकूच तेंचे देवसारा बारी एग्रीमेंट जाता. आनी ते एग्रीमेंट जाले म्हणून तेंच्या जिवितारूय देवसार येता आनी तेंच्या घरान घुमटल्यार आनी त्रास जाता. तेंच्या घरान शिराप सुरू जाता. तर पळयल्यात तुमी मनीस मरतोच तेची वाट सोडा. तो गेलो झडटेक आनी कितें कितें करता तेच्या नांवान कितें कितें कापडां दितात, कितें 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 सगळें बंद करा. नाजाल्यार तुमकां त्रास कर. तुमी विच क्राफ्टिंगान इंग्लिशान ताका नॅक्रोमन्सी म्हणटात. पूण एक्झॅक्टली नॅक्रोमन्सी न्हू तें, पूण टायप ऑफ नॅक्रोमन्सी. नॅक्रोमन्सी म्हटल्यार केन्ना मनीस आत्म्याक आपयतात ताका फुडें कितें जातलें तें विचारपाक. पूण हांगा फकत ह्या आत्म्याक आपयतात एक वेळ आतां तेच्या नांवान जेवण. दॅट इज व्हेरी डेंजरस. तें एकदम विच क्राफ्टिंगान. हांव तुका सांगता तितून मनशां आपणाकूच गाडयापणान घालतात. गाडयापणान ती इन्वॉल्व जातात आनी त्या गाडयापणान उदेशी तेंच्या घरान सैतान येता. तेंच्या घरान त्रास सुरू जाता. तेंच्या घरान सैतान देवसार कामां सुरू करता. कितल्यो वर्सां आमचे पुर्वज करीतात. देव पुर्वजांका सांगत येयला. ताका लागून हिब्रोन अपोस्टल पॉलाची हिब्रांका जी पत्री आहे तितून सांगता जर तूं आयज देवाचो आवाज आयकताय जाल्यार तुज्या पुर्वजांनी केला तें करूं नाका. पूण म्हाजो आवाज आयक आनी म्हाज्या आवाजा प्रमाणे म्हाज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक लागा. तेंच आज तुमी हांव मागणें करता. देव तुमचेर दया करूं. देवाच्या मागण्या प्रमाणे चलोवंक लागा. आमचे पुर्वजांक नो कळ्ळें, नॉट अ प्रॉब्लम. पूण आयज आमकां जाणा बायबलांत बरयलां, आमकां वाचूंक येता, आमी स्टडी करता तें. हांव व्हडपण सांगना पूण हांव तुमकां सांगता नाजाल्यार इफेन मनशां वयतलीं. पूण तुमकां आज हें उतार मेवलां. हांव मागणें करता देवा लागीं की देव तुमचे दोळे उक्ते करतलो. पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. तुमी आयजूच बायबल उक्तो करा.
वाचा, हांवें म्हाजी स्टोरी बरोवंक ना. हे बायबलान, हे पवित्र पुस्तकान बरयलां की heaven is there, hell is there. Man, दोन सुविधा. आनी आमकां हांगारूच चिंतूंक जाय की आमकां खंय वचोंक जाय. मागीर लेट एकदां गेलो जाल्यार ताका आनी कांय उपाय ना. ताका मागीर आनी कांय उपाय ना. तर ही दोन बायबलाची उतरां आयकात आनी जी आयकल्यात तुमी घरा वचून स्टडी करात. वाचा, परतून वाचा. उपदेशक, 9 स्वर, 5वी आनी 6वी ओळ, अपोस्टल पौलाची पत्री इब्रूकारांक, इब्रू चॅप्टर 9, 9 स्वर, 27वी ओळ. आनी ताका कनेक्ट जाता तें स्टोरी. ती एक स्टोरी न्हू, ती एक फकत एक काणी ना सांगून तुका आमी की लाजरस, ग्रेस मनीस आनी एब्राहिम एक गोश्टी स्टोरी सांगूंक ना तुमकां बायबलान. ती गोश्टी स्टोरी बरोवंक ना बायबलान. ते बायबलान बरयलां ते स्वर्गान देवाचो कायदो कहो चलता तें बरयलां. हितून लूक 16व्या स्वरान 19-31 वळीन की स्वर्गाचो कायदो म्हणा कायदो कहो चलता. देव आपलो कायदो कहो मनशांका लागू करता. कहो मनशान देवाच्या कायद्या प्रमाणे चलोवंक जाय तो कायदो बरयला. तितून फकत तुमकां मजा दिसोंक जाय राजा मेलो आनी गेलो इफ्रेलान तें सांगपाक ना बरोवंक तें फकत. नो नो नो, तितून कितें शिकवण आहा, शिकवण आहा. त्या पासून हांव मागणें करता की सगळीं आमची भाव भयणां जी आयकतात तुमी तुमच्या फॅमिलीच्या मेंबरांक सांगा, तुमच्या कजनांक सगळ्यांक सांगा की जेजू उदेशी जेजू वरवींच तुमकां स्वर्गाचो राज फावो जातलो. नाजाल्यार हेलाक वयता मनशां. हांव मागणें करता की जेजू तुमची मोत तुमची भूत उक्ती करतलो आनी कोणाक तरी तुमच्या घरांत धाडटलो. कोण तरी पास्टर तुमच्या लागीं येतलो आनी तो तुमकां शिकवण शिकयतलो. तेजें आयकात, तेजें आयकात, तेजी शिकवण घेयात. तो की प्रेम मिटिंगान तुमकां आपयतलो, ते प्रेम मिटिंगान तेजें शिकवण घेयात. हांव मागणें करता की कोणूच सैतान ह्या देवाच्या कामामध्ये ना येवं. तुमच्या घरान देवाचे वेसाव येवं, तुमच्या भुरग्या बाबाची, तुमच्या घोवा बायलांची, तुमच्या कामा धंद्यान देवाचे वेसाव येवं. ही मागणें हांव जेजूच्या नांवान करता. आमेन. Praise the Lord. God bless you all in Jesus' name. Amen.